देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक देवाचे राज केदाळा येवचार आसा म्हणल्या सवालाक परिजेवान गेल्ल्याक जेजू क्रिस्त म्हणटा देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे बरे येना. बातय आसा हांगा आसा म्हणून येना बगर देवाचे राज तुमच्या मोदगांत आसा म्हणटा. जेजू क्रिस्तच देवाचे राज जावन आसलो पूण जेजू क्रिस्तच तांकां दिसूंक ना. जेजू क्रिस्त म्हणून देवाचो देवच आमच्या मुखार रावला म्हणून तांकां मानून घेवंक साध्य जावना. पूण जेजू क्रिस्त मरण अनुभव करून पुनर्जीवन जावन सर्गार सोडून ताच्या आत्म्याक आमकां धाडला. आज देवाचे राज खंय आसा? देवाचे राज सांपावलो म्हणटा रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 14:17 देवाचे राज म्हळ्यार खावच्यान पियोवच्यांत ना. देवाचे राज पवित्रत्म्यांतावन येता त्या देवाच्या संबंधांत नितींत आणि देवाच्या संतोषांत शांती समाधानांत आटापून आसा. म्हळ्यार देवाचो आत्मो देवाचे राज जावन आसा. देवाचो आत्मो आमच्या दोळ्यांक दिसना पूण एका व्यक्तीत नव्यान जल्मल्ल्या एका व्यक्तीत देवाचो आत्मो काम करता आनी तो आत्मो सता कुशीक व्हरून पावयता आनी तो आत्मो बळवंत जावन आसा. तो आत्मो गुलामापणाक आमकां व्हरना बगर तो सताक व्हरून पावयता आनी देवाचे राज आमकां अनुभव करीत की खंडीत आमकां अनुभव करीत आनी तो आत्मो आसल्यार मात्र ते अनुभव करीत वय ते शांती समाधान ताची नीत ताचो आनंद आमकां अनुभव करून ह्या संवसारांत सस्नीक जिविता पासून आमकां जियेव येत. देखून जेजू क्रिस्त आमकां जागवणास दिता. जेजू क्रिस्त पळय हांगा आसा पळय थंय आसा म्हणून कोणी सांगतीत जाल्यार तुमी वचना नाकात म्हणटा. पूण आज आमी कुड्डे जाल्या भाव भयणीनो. आज थंय जेजू दिसला हांगा जेजू दिसला जेजू आयला थंय आयला म्हणटाना आमी धांवताव. पण जेजू म्हणटा तुमी वचना नाकात. तुमच्या भितरच तें देवाचें राज आसा. तुमीच देवाचें मंदीर जावन आसा. जेजूचो आत्मो तुमच्या भितर जियेता. तुमकां मोलाक घेतला. जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तुमकां मोलाक घेतला. जर तर ही सोडवण तुमच्या भितर येवना जाल्यार खंडीत आमी धांवताव. पूण आज धांवूंक न्हय बगर देवाचें राज अनुभव करूंक आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्त आपणे दिता. हे सगळेंच आमचे भावार्था वरवीं मात्र ताचो आत्मो घेतल्याक मात्र तर तुजे भितर तो पवित्र आत्मो आसा गी म्हणून परीक्षा कर पळय कित्याक देवाचे उतार सांगता जर तर देवाचो आत्मो तुजे थंय ना जाल्यार तूं देवाक सेरवाल्लो न्हय. आमेन.